प्रोड्युसर जोकिम डायस आणि दिग्दर्शपी दिनेश महाले हांचे दोगांचे कला अकादमीच्या वतीन स्वागत करचे म्हणून पदमा लागीं मागता. जोकिम डायस आणि दिग्दर्शपी डिरेक्टर दिनेश महाले. कॉम्पिटिशन ए ग्रुप हाचे स्पर्धा आयज सावन सुरवात जाता आनी रविंद्र भवन मारगांव हे पयलेच फावटी हांगासर घडोवन हाडल्या. तर आमी आमच्या सांगाताक आसा आमचो बरयणार बाब जोकिम डायस. हे कलाकार जायतेच भाशेन आसता आनी हे कलाकार आयज तो दाखोवंक सोदता कसली कलाकाराची गोश्ट आनी कशें ताका हाचेर बरोवपाक आयले. ह्या पयलीं हांवें फॅमिली तियात्र बरयलेले. एक फावट हांवें नेवच एक नेच आयडिया स्टोरी हांवें केली चिंतली. हे आमचे ल्हान ल्हान भुरगे कोंकणी माचयेर येवपाक सोदता पूण ताका कोण घेवंक सोदिना. ने भुरगे म्हणून न्यांक घेतले ते सोदमोता तियात्र चलचो ना म्हणून आमचो. ताका लागून एक भुरगो नेवो भुरगो कसो तो वयर सरोन एक उंचल्या पांवड्यार पावता तें हांवें ह्या तियात्रान दाखयलां. जशें पळय तुमच्या ह्या कलाकार तियात्रांत जायते नवे कलाकारूय आसा. हांकां कशें पळय तुमी इट वॉज अ डिफिकल्ट टास्क टू हें करपाक खूब जाली. 1-1.5 म्हयनो आमी प्रॅक्टीस घेतली. ने भुरगे तेंकडे जायना जालें पूण तांकां आमी बरें डायरेक्शन दिवन डायरेक्टर आमचो आहा ताका बरें डायरेक्शन दिवन सगल्यांक तांकां हें केलें सारकें केलें. जायती इनामाय तुमकां मेळ्ळी आसा हाचे पयलीं. ह्या तियात्राचेर तुमकां कितें दिसता कशी अपेक्षा तुमी धरता की आयज तुमचो पयलोच तियात्र आसा आनी जो बी मारगांव फर्स्ट टायम. हे पाटचो तियात्र म्हाजो एकदम बरो आसा आनी म्हाका दिसता हांव नको ते देवा कडेन आसा मेवतलें पळय तें. हे जावन आसले बरयणार आयच्या तियात्राचे कलाकार बाब जोकिम डायस. सगळ्यांनी ताका पयस केलोलो म्हणो सोनी तुकारोना वालोर नाचलोलो. हिसाब करूं जायना हिचेरी म्हणटा तुकारोना. हिसाब करूं जायना माय पाय म्हणटा तुकारोना. आमी गोंयताका लागीं येना म्हणटा तुजो सांगात आमकां नाका. फुगार जावन ही गोरजी वेता गोरजीर वचोन पाद्री लागीं आपले तो कुमसार जाता. निमणे मोजे कुमसार अशें पाद्री तो सांगून दिता. निमणे मोजे कुमसार अशें पाद्री तो सांगून दिता. Officer, los statisti militari
zupełna tak विश्वास दोरात मोजे इतकीमी बसल्यो पळट्यो दाखयता बऱ्याक तुमकां पडटली दुबावना लोकची येता फकत इतकीमीचे Uncia osle zaite zan bonta, uncia ofisan to kampota, mache sama kamusha gine dojena. Ore solo dia kana Ipia tumi shimina Uza kori moya Unzo bezo Santo verbo skimi harla, ekle saram timbola porla, mache sudave ozara sam sota. Tuje anatar ben Ugachi anan arundi Zeroxkobi Dongai chemoni Asliari tesa Atar kar passbook kachi, aibu kopita kadishi, rasar poteli mata dubau lagta hatso. Ai kitlos koski yeta, achulus lokai chieta, ajeru sampauta, vaido boi karatso. Ore solo dia kana Ipia tumi cintina Mazo uzar koru poia Tunzo bezo Que tu e anca sanchi goros na ki te vai more koi de ansana ya to basta ya tar karani vas ku kam so Moro bisaka kakelo Tuzo koro ketaro Saites kakiais Espoda roscachi Yes karabiais tegele Depois chegar spezzale Dopo il corpo con stacciata c'è e poi sei anca canta ai solo blocieta ai poi si tu cercare schirice. Unge aslelia documenta cinvede Arundive rostopi Atas nau tuge calca lista ce भुरग्याक जल्मान दिवन ह्या संवसाराचो उजवाड दाखयता तेच बरी आयचे दोनी वस्तेरांनी म्हज्या जिविताचो उजवाड बरोच हाडलो लिना तुवें म्हाका वचून माचेर हाडलो I'm
आयसान 46 तियात्र कॉम्पिटिशन ए ग्रुप आजी सुरवात जाता आनी हे जावन आसा रविंद्र भवन मारगांव. आयचो पयलोच तियात्र जावन आसा कलाकार जो सेंट डॉमिनिक ड्रामेटीक ग्रुप मेस्ट्रीज तुमच्या मुखार दवरता. आजचे कलाकार आयचे आमच्या सांगाताक आसा. आमी ताचे कडच्यान आयकुया ताचें नांव आनी ताची कसली भुमिका आसा. My name is Simran Rodriguez and I'm singing the opening chorus, and the chorus is basically on the name of the theatre, so it's Kolakar. So it is based on a Kolakar, so that means an artist. So I hope you all like it, and it was a great experience being in this group. I thank the director and the writer of this group for giving me an opportunity to sing in this theatre. Apart from this theatre, what do you like most? Or what's your hobbies, or what you do? Okay. I'm basically studying TY microbiology at St. Xavier's, and yeah, I love music, so I'm a musician as well. I play the violin, guitar, and the keyboard. This is your first time that you have taken part in this drama, or किती याच्या पहिले तुम्ही या दुसऱ्या? No, I've been taking part since many years, around 8 years, you can say. So, yeah. So, what was the experience? कशी दिसली? It's pretty good, you know. I love acting as well as singing. So singing is my passion. So I like taking part in theatres as well. तर हे असले बाय सिमरन रॉड्रिक्स. तर पळोवया ताची कशी भुमिका आनी कशें ओपनिंग कोरस जशे परी ताणें सांगलां की तें ओपनिंग कोरसान भाग घेतला म्हणून. तर पळोवया कलाकार. कलाकार आजचे दुसरे कलाकार आमच्या सांगाताक आसा. आमी ताचें नांव आयकून घेवया आनी ताची कसली भुमिका ह्या तियात्रान आसा ती घेवया. म्हजें नांव सेल्फ्रा आझोवेदो आनी ह्या कलाकार तियात्रान हांव पयले सद्याक ओपनिंग म्हणटा, मागीर ओपनिंग जावन एक चौको म्हणटा आनी एक ल्हानसो एक पार्ट आसा. त्या पार्टीन हांव ओलिंडा म्हणून एक रोल करता. सो हे रोल आसा. तर तुमकां ह्या तियात्रान भाग घेवपाक कोणें अशें मुखार केलें, वा तुमकां आवड आसली तियात्रान? म्हाका ल्हानपणीच्यान आवड आसा तियात्रान, बिकॉज म्हाजो डॅडी ड्रामर आनी म्युजिशियन, ट्रम्पेट वाजयता तो. सो तेका लागून तेज्या बरोबर हांव ऑल इन द फॅमिली. इट्स ऑल इन द फॅमिली. सो ते पळोवन म्हाकाय उमेद येता. सो हांवें डाडाकूय म्हणलें लायक डाडा गिव मी अ चान्स. सो डाडान चान्स
दिलो लायक यू नो जोकी अंकलांनी चान्स दिलो म्हाका. सो थँक्यू टू जोकी डायस की तेणें म्हाका हो चान्स दिलो म्हणून चोयोग दिलो ह्या तेच्या तियात्रान काम करपाक. तुका येवपाक इतलो वेळ कित्याक जालो? वेळ खंय जाला? फोट मारी नाकाय. सारकें हा तें सांग. आयचे तुजे पायक आनी बाल मेळोवपाक गेलेलो कितें? खरेंच काजार जालेल्या एकूय दीस हांवें तांची खबर घेवंक ना. म्हजो पाय तो पाय तो तुजो तुला पायकूच घेवन रावचो आसलो. खासदार कित्याक जालो म्हजे लागीं? आपली सावळी आपले पांय ओळटा. ओलिंडा दुबावाच्या पातोक बरें न्हय. असल्या दुबावांनी तूं दुयेंत पडटलें. हांव दुयेंत पडटलें? हांव दुयेंत पडल्यार पासून म्हजे लागीं दुडू कुसतात. म्हज्या ते दुडवांनी ते दुयेंत पुराय करूंक शकता. तो पळय दुडवाच्या कुस्तार इतकें उडो नाकाय. केन्ना खाला पडटलें गमचें ना तुका. ह्या दिसांनी तुजें तोंड सोडून चलोवंक लागना. तुज्या त्या फामिलीक लागून तूं म्हाका फाल्यां मारताय. जिवो आसा जाल्यार फकत म्हाका लागून. हें तूं विसरलो जाय. त्या मारेकार एक्सिडेंटान कोणेंच पळोवंक ना तुका. हांवें म्हजें दुडू म्हणून बरो केलो तुका. ना जाल्यार तूं शाळाचो केन्ना पिडो जावपाचो म्हण देवूच जाणा. पळय तूं म्हाका फाल्यां मारताय. विसरो नाकाय. तूं जावन आसा बरजाय ह्या घरान. समजोलय? तुका कितलेंय सांग. ट्रूप आसा जेणे नांव आसा कलाकार. तो ताचो एक कलाकार आमच्या सांगाताक आसा. तर ताका आमी मुलाखत घेवन ताका विचारया कशे परी ताची तयारी जाल्या ह्या. आयज आमचो तियात्र कलाकार आसा खरो आनी हांव एक पांयची भुमिका करता. आमी जायती प्रॅक्टीस केल्या खरी पूण हांव मागता हिंगासर आमचो शो बरो जाल्या बरो म्हणून. अशें तुमकां कितें दिसता की इतले पॅन्डेमीक ह्या वर्सा गेल्या वर्सा सावन आसा तियात्र जबरदस्त जावंक ना. तुमचे कला अकादेमीन तियात्र स्पर्धा दवरल्या. कशे परी तुमची तयारी जाली आनी कितें तुमकां? पळय कोविडाक लागून खूब त्रास जाले खरे पूण आमची हें करेज आसली न्हू की एक्टींग दाखोवपाची. आमची खाला बंद जावन उरताली पूण आतां कला अकादेमीन कितें केलें इतलें आमकां हें दिलां की कोरा कीप इट अप. फुडें वसात बरें तें करया म्हणून. सो आमी फुडें सरल्या आनी सगळे आमचे एक्टर पासून फुडें सरल्यात की बरें पळय तें करपाक. ते कोविडाक लागून आमी कशेंच फाटीं सरपाचें ना. म्हूण कितें जावपाक जाय तें जातलें आनी घडपाक जाय तें घडटलें. कशे परी तुमकां आदार मेळ्ळो तुमच्या डायरेक्टराचो जशे संगीतकार हे ते सगळे? सगळे आमचे डायरेक्टर वो आमचे संगीतकार पासून तेणी आमकां खूब आदार दिलो आनी तेवूय खुशाल जाल्यांनी हे तेंचेय सगळो धंदो बंद पडलेलो पूण आतां सगळे एकठांय जावन आतां सगळें सदांच चलता तशें चलोंक लागलां. हे नांव पासून तुवें तुज्या तोंडार हाडलें जाल्यार तूं जाणा एल्वीस मनीस जिवो आसतना नुस्तें खाता आनी तोच मनीस बुडोवन मेलो म्हणटच तें नुस्तें त्या मनशाक खाता. एक सुकणें जिवें आसतना मुयो आनी किडे खाता आनी तें सुकणें मेलें म्हणटच तेच मुयो किडे ते सुकण्यांक खाता. तियात्रीस जावन तूं तुज्या पांयाचेर कुराड मारून घेयनाका. तूं जोखमी जातलो. आयज तियात्रीस कोणाक नांव आसा? थोडो सोरो भितर कोणाचे ताचे बाळांक घेवन भोंवता. आयज एका सोडलें जाल्यार फाल्यां ताका सोडटा. बाय तूं चिंता तशें ना तें. गिराव थंयसर. तूं तियात्रीस जावपाची सपनां सोडून दी आनी खंयसर तरी बरी नोकरेक लाग. बाय हांवें काय कितले कडेन कामाक दवरलो. तर ह्या तियात्राचे कलाकार नांव तियात्राचे कलाकार. तर ताचे कलाकार आमच्या एक सांगाताक आसा. तुमी ताका जायते तियात्रांनी जायत्या फावटी स्टेजीर पळयला. तर ह्या तियात्रान ताची कशे परी भुमिका आसा आनी कशी तयारी जाल्या ती आमी ताका ताचें नांव आनी ताचे सांगाताक आमी विचार. ओके सो म्हजें नांव शनाया पेरेरा आनी ह्या कलाकार तियात्रान हांव नेगेटीव रोल करतां. म्हजो एकूच हिरोईन आसा ह्या तियात्रान ती हांव पूण हांव नेगेटीव रोल करतां. सो आमची तयारी बेस बरी जाल्या. कशे परी तुमकां दिसता की आफ्टर इतले व्हडले गॅप जावन परत ते तियात्र कमेस जाल्या कोवीड पॅन्डेमिकाक तुमकां कशी?
एक्चुली कालजानसान खरें आमी उमेदीन आसा कित्याक इतल्या तेंपान आमकां परतून पालकार येवंक मेवला सो हें एक आमकां बरें ऑपॉर्च्युनिटी मेवली इतल्या तेंपान परतून येवपाक सो आमी खूब उमेदीन आसला आमी आशेन रावलेली केन्ना चान्स मेवतलो काय म्हणून परतून येवपाक सो दीस इज लायक अ रियली अ हॅपी मोमेंट फॉर अस. अपार्ट फ्रॉम तुमचे एक्टींग तुमी कांतार संगीत करपाचें आसा कसले कांतार? हय हांव 3 कांतरां करता. एक ओपनिंग वीच इज अ कोरल, मागीर म्हजो एक सोलो आहा डिसंट आनी एक डुएट आसा. 3 कांतारां. सोलो आहा तेजे कसले आमकां 2 लायनी? सोलो एक्चुली म्हजो आसा की हांव एक रेप विक्टीम जावन हांव कांतार करता वीच इज लायक चडशीं जाणां केन्नाच ही टॉपीक घेवन येवंक ना एज अ विक्टीम. रेपाचेर खूब जाणांनी म्हणलां बट एज अ विक्टीम कोणें म्हणूंक ना सो तेजे 2 लायनी म्हणून. एकटेच फुलां मायपाईच्या बागेंतले बोरी रितीक दिवन म्हाका वाडयले आपल्या कुडे करून मागता तितले दिले दुपोर सोलता ते पोताचे काळीज सोदोसले. तर तुमची तयारी कशी जाल्या कशी पडली तुमची प्रॅक्टीस रिहर्सल्स आमी बरोच 1 म्हयनो पासून आमी प्रॅक्टीस केल्या आनी आतां आमकां दिसता की फायनली आमी सगळीं रेडी आहा आनी आमच्यांनी एक खूब बरें परफॉर्मन्स लोकां वचीर घालूंक जातलें. न्यू कलाकारांक हांव तितलेंच सांगूंक सोदता की तुमी जाता तितले जाणांनी माचयेर येवचें बिकॉज ह्या माचयेक तुमची सगळ्यांची गरज आसा बिकॉज जे आमचे सिनियर्स आसा ते एक तांकांय जाय न्ही भुरगीं येयलेलीं आनी आतां इतले रोल आहा ने तरणाट्यांक करपाचे सो तुमी जाता तितल्या जाणांनी पालकार येवचें आनी माय पायनूय भुरग्यांक सपोर्ट करचें कित्याक ह्या कोंकणी माचयेर खूब स्कोप आसा तुज्यान खूब फुडें वचपाक जाता ह्या कोंकणी माचयेर. तर हे असले बाय सनाया तुमच्या मुखार ते जे सांगले कशे परी पॅन्डेमिकान बायस सरून ती कशी आशेन आसली ती आतां पळोवपाक तर पळयत रावत तांचो तियात्र जे कलाकार आयज तुमच्या मुखार दवरतले थ्रू गोवा न्यूज. टोनी उठा रे. आयलो तुझे बॅग सोडतलो. टोनी माझे फोटो हांगा कोणें दवरला? मायन दवरलो आसलो. एक काम कर फोटो वडा ताच्या रुमांत व्हरून दे. आसूं दी आसलो. आसूं दी आसलो पूण दर एके वस्तूक आपलो जाप आसता न्ही. ताची फ्रेम पळय कितली बरी जाल्या. शी फोडाक पासून बरी आसा. शांत ह्या स्वादीत तुजो आनी म्हजो फोटो आसूंक जाय आसलो न्ही. पूण तें मेल्लें मायचं कित्याक ती मरण गेली. पळय तुजो आनी म्हजो काजरा पयलींचो फोटो कितलो बरो दिसता रे. तेन्ना पळय हांव कितली बरी दिसताली. ताई म्हणून तू तितलेच बरें दिसता. ब्युटिफूल माय लव. वय रे पूण आतां काजळ जावन म्हजो फिगर सारको पिड्यार जाता. राव हांव फोटो थंयसर दवर. बाबा कितें जालें आनी कितें फुटलें? कांयच ना मायचो फोटो कोण जाणा कोणें हांगा देखीक दवरलेलो म्हणून म्हाका दिसता रोजमारी. आयच्या तियात्राचो मुखेल भुमिका करपी आमच्या सांगाताक आसा एक्टर बाब सॅमी. तर ताका आमी विचारया ह्या तियात्रांत कसलो ताका रोल आनी कशें बरी चॅलेंज देव बरें करूं.
हे तियात्रांत म्हाका मेन रोल आसा म्हणजे हांव मेन भुमिका हांव कलाकार. हांव एक कलाकार जावंक सोदतां ह्या तियात्रांत आनी तो कशे परी हांव म्हजें स्ट्रगल करता, म्हाका त्रास पडटा, कशें म्हज्या जिविताचेर अप एंड डावन जाता आनी कसो हांव लास्टाक तियात्रीस्ट जावंक पावता तें आमी दाखयलां. खरेंच जोकीन बरे भशेन बरयलां आनी निलेश मालेन ताका बरें दिग्दर्शक दिलां. एक तुमकां कितें दिसता की तुमी ह्या तियात्रान बोळाक तुमी पयलींसान आहा वो तुमकां कशें? हांव खूब पयलीं तियात्रीस्ट जावंक सोदतालो. एक्चुअली ही भुमिका म्हाका लागता आनी आयज हांव तियात्रीस्ट आसा. हांव नाचलां, व्हडल्या व्हडल्या डायरेक्टरांक नाचलां, जेकबाक नाचलां, रोजफानाक नाचलां, एबिक लुईसाक नाचलां, जोकींक पयलेच फावटी नाचतां. सो ही म्हजी स्टोरी म्हणल्यार जाता हांव कलाकार जावंक सोदतालो आनीक असलोच रोल म्हाका आयज मेवला. म्हजे जाता तितले भितरले कलाकार भायर काडटलो आनीक मागता लोकां लागीं ते मानून घेवंक. जशे परी हे पॅन्डेमीक इयर आसले, जायते तियात्र बंद पडले, जायतीच हेर वस्तू आतां डायरेक्ट गव्हर्मेंटान कला अकॅडमी स्पर्धा दवरल्या. तुमी डायरेक्ट स्पर्धेन भाग घेता. तुमकां कशें दिसता आनी कितें तुमकां सांग? हे आतां तियात्र परत स्टार्ट जाता आनी गव्हर्मेंटान परत स्टार्ट करूंक केल्या तें एकदम बरें. कित्याक आमकां जे आमी तियात्रीस्ट आसा ते आमी आमची कला दाखोवन उरताली. आमी लायक कांय करूंक पावनासलें तरी पूण हांव म्हजे युट्यूबार आनी म्हजे सॉंग्सां बी घालतालो. तशें हांव बसून रावंक ना, म्हजे कडेन जाता तितलें लोकांच्या मुखार येवंक हांवें प्रयत्न केलो आनीक आतां बरो सहयोग मेळ्ळा. सो सहयोग आमी घेवन मुखार व्हरोया. हे कोवीड इयरान इट वॉज अ लेसन ऑफ युअर लायफ. कितें तुमकां शिकवलें? जे आमच्या बोर्सान पयशे आहले आनी आसतना आमी कशें मोडटाले आनी जे ना जाल्ल्यार आमकां कशें ते चतुरायेन मोडूंक पडले तें आमकां एक शिकवण मेळ्ळी. आनी खरेंच आतां पयलीं 100 रुपया म्हणल्यार कांय नासलें, आतां 10 रुपया पासून मोडूंक आवड लागता. तशें जाता पूण बऱ्याक जाता. देवाचे कृपेन आजून म्हजी परिस्थिती आसा, चलता. हे आसले आयचे तियात्राचे मुखेल कलाकार. ताचे रोल आसलो आनी तेजी अशी आसली की एक कलाकार जावपाक. तुजी स्टोरी लायन जी कलाकार आयज तुमच्या मुखार दवरता मेर्शेचो ड्रॅमेटीक ट्रूप. तर पळोवया कशे परी तांणी ह्या तियात्रान मुखार सरता. थँक्यू. बेश्टे माय आनी पळय निसर्गान येवपाचो वेळ जालो. नस्तो तयार जाला न्हय? कळटा बाबा. ह्या सायडीक गॅस पेटयता, ह्या सायडीक नस्तो रेडी. ओके. एल्विस आयलो तूं? वय मो किरमो आयचो पेपर वाचला तुवें? घे वाच. म्हाका नाका तो वाच. सकाळी सकाळी पडून फोटींगपणा आनी भिरांत घ्यायची खबर तूंच वाच. किरमो आयज तर पेपरार एक बरी खबर छापून आयल्या आनी तूं ती आयकत जाल्यार सारको फुटबॉला भशेन वयर उठटलो. फुटबॉला भशेन वयर उठटलो? कसली कसली खबर तूं? तुका वाचूंक नाका जाल्यार हांव वाचता. तुजो म्हयनो ऑक्टोबर म्हणजे लिब्रा. लिब्रा लिब्रा आयक किरमाव तुझे काजार जावपाचे आसा. कितें काजार? आनी तें म्हजें? किरमाव हांवें बरोवंक ना तें. जें कितें पेपरकारान बरयलां तेंच वाचून सांगता तुका. तर आयक. चेडूक पिरायेन मातशें व्हडलें, 50 वर्सांचें, ताचे तकलेक केस ना. मुचे किरमाव खड्डे. ताचो एक पांयो व्हडलो. किरमाव ताचो दुसरो पांयो धाकटो आसतो. तूं तरी पांय सोजमाय न्हय. आनी माय म्हाका काम करूंक नाका. कितें काम करूंक नाका? पळय माय कसो उलयता तो. म्हाका आल्फ्रेडोचा सारको कांतारा करूंक जाय. सेलिना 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 सेलिना. हे दोन कलाकार जेका तुमी जायतेच फावटी ह्या पालकाचेर पळयल्या. कोंकणी पालकाचेर जशे भायले तियात्रान भायल्या देशांनी ती भोंवून आयल्या. तर आमच्या सांगाताक आसा आयच्या तियात्राची जो कलाकारां तांच्या तोंडांतल्यान आमी आयकुया तांची कशे परी एक्सपिरियन्स आसा ह्या तियात्रान आनी कम बॅक फ्रॉम कोवीड बॅक टू द स्टेज. हांव मार्ता डिसोजा. जोगीच्या ह्या पंगडांत सांगाता हांव 4 वर्सां जालीं हांव न्हेसतां.
आयज कितें काय म्हणल्यार आयज तेणें 8वीस तरेचो हो पालकार तियात्र हाडलेलो आसा कलाकार म्हणून. कलाकार म्हटल्यार जण एकल्याची कला कशी ती आमी ह्या तियात्रांतल्यान पळयतलीं. तेजे पंगडा सांगता काम करपाक एकदम उर्बा येता, एकदम बरी. तसोच आमचो एक डायरेक्टर आहा निलेश म्हणून, तोय आमकां बरें डायरेक्शन दिता. सो आमी शो आमचो कसो पळयतो तुमच्याच मुखार दाखयता. मार्तान तुमकां सगळें सांगलां. ह्या पंगडाक हें म्हाजें दुसरें ओरोस आनी हांव पार्टीन ना बट धाकटिली एंट्री मारतलें. हांव कांताराक आसा ओपनिंग आनीक 2 कांतरां. सो पूण हांवें मातशी ही तेंची प्रॅक्टीस पळयल्या ती आतां बरो वयतलो दिसता म्हाका. हांव आमच्या डायरेक्टराक आनी बरयणाराक सगल्यांक हांव बरें यश हांव दितां. जशें पयलीं तुमी सांगलें की जायते तियात्रांनी आमी तुमकां पळयलां गावपाक वा एक्टींग करून. हे पॅन्डेमीक इयर आसलें लास्ट इयर, जायते तियात्र बंद पडले, करूंक मेळूंक ना रिस्ट्रिक्शन. आनी डायरेक्ट आयज कॉम्पिटिशनाक सुरवात करता. कशें कितें फॉरेन्स म्हटल्यार हांव इतले दीस आयज चिंतालें. आतां 1 वर्स जावन गेलें हांव पालकार चडल्यार. आयज सारकें 1 वर्स जावन प्लस 1 वर्स आनीक अदीक जालें आयज सोडटा. बेश्टेच दुसऱ्याच भाशेन कशें दिसता म्हणजे तें हें गेलें कशें 1 वर्स भितर रावन. मातशें कितें आतां पळोवया, ट्राय करुया. सांगपाचें म्हटल्यार आमी कार्निवालाचो खेळ बरो दबाज्यान केलो सारको. म्हणटकच म्हाका ह्या तियात्राची आतां तितली भिरांतूय कशी ना आनी हें कशें ना, पूण उमेदीन आहा. 1 वर्स भर घरान बसून कितें म्हूण कोत्तेली. जावं कार्निवालाचे खेळ बरे भाशेन गेले. आतां हो कलाकारूय तियात्र बरे भाशेन वयता. आणि तू रे तुका देव धरून काय ना. तू सदां सकाळी उठून खंय वेता. तू कितें तुजो हांवें तुज्या लागीं विचारूंक ना. हांव ताज्या लागीं विचारता. एल्वेस हांव खंय वेता पाय. हांव आमच्या ग्राउंडार वेता जॉगिंग करपाक. थंयसर हांव 10-20 वॉल्तां मारता आनी परत घरा येता. वय 10-20 वॉल्तां मारता सगलो वेळ फकाणा. एल्वीस हांव जाणा तूं सकाळी फुडें खंय वेताय पळयतो. तूं ग्राउंडार वचनाय. तूं सकाळी फुडें कांतारां आनी डान्साची प्रॅक्टीस करूंक वेताय. माय तूं देवी माय. तूं महान. तूं एक पारकीन माय. माय म्हजी ही खबर कोणाक नासली. तुका कोणे सांगली. माय हांव म्हज्या जिवितान एक व्हडलो एक्टर जावंक सोदता माय. म्हणजे एक तियात्रीस्ट जावंक सोदता माय. Por
जशें परी तुमी पळयल्या दोगांय कलाकार हाजे वयर जायते बरोवपांनी बरयल्या तशे पत्रांचेरूय येयल्ले आसा. ही दोगांय भयणी तांणी ही गोट तांची इश्टागोट कशी परी ती जियेतात तांच्या हितून ती आमी केन्नाय तुमकां तियात्रान नाचपाक ते केन्नाय तुका टिप्स दिता तूं ताका आमी दोगां एकामेकाक सांगता हें जाता म्हणजे एकामेकाचें हें घेता हें केल्यार बरें दिसतलें हें केल्यार बरें दिसतलें तेजें कितें जाल्यार हें करबा तो हें करबा हें आमी एकामेकाक सांगता. एक्चुली म्हाका म्हाज्या भयणीचें सांगता काम करपाक एकदम बरें दिसता. हांवूय असो जाल्यार कोणाकूय तर जाय कलाकार जाल्यार हांव म्हाजे रोखडीच भयणी मोगाची आपयता कित्याक आमचो एकवट बरो आसा आनी असो सगळ्यांचोच एकवट सगळ्याच भयणीचो आसल्या प्रमाण देवा लागीं मागता. थँक्यू विलियम. जो कलाकार आमच्या संगताक आसा ताका तांच्या लागीं आमी भासाभास करया आनी विचारया कशो परी तांची तयारी जाल्या. म्हजें नांव संजवी केरकर, हांव सुकूर रावतां. म्हजें नांव फ्रांसीस डायस, हांव मेरशेचो. कितें दिसता तुमकां की इतले तेंप तियात्र बंद आसले आनी आतां हें कॉम्पिटिशन डायरेक्ट चालू जालां सुरवात आनी कशो परी तुमी तयारी लॉकडावना उपरांत थोडेशे त्रास जाले म्हणजे परतून हें करपाक मात कलाकार आसल्या हितून भितर ती कला आसल्या कारणान ती आपशीच भायर सरताय बी. तयारी म्हटल्यार जोकीम सरान वर्सात तो म्हाका रोल दवरता आनी कॉल करून सांगता ह्या फावटी कॉमेडी बरयला तुका हांव यो बीन अशें बीन सांगता. हय. आनी कशें परी तुमकां दिसता की ही कॉमेडी जी आसा इज अ व्हेरी चॅलेंजींग रोल जी कला तुमच्या हितून आसा इट इज डिफिकल्ट. जोक करप म्हणल्यार पयलीं सगळ्यान डिफिकल्ट हांसोवप म्हटल्यार लोकांक आमी आमचे 100% दिवपाक ट्राय करता. हे हांसत खेळत रावपाक अशें बी म्हाका रियल लायफानूय आवडटा तशेंच स्टेजीरूय म्हाका हांसत खेळत बरें तरेन आवडटा हें करपाक. वय बाबा हांव तेच म्हणटा आत्ता गावले बाबा आयज बरें नेसला जायनो देखून तांकां दिसला आसतलें हे देख फॉरेनर चेडूं गांवांत भोंवंक आयला. कोणाकी जायना जाल्यार वडिलांक रेस्पेदान उलो मारूंक जायले तूं आनी कितें घेवन आनी कितें तुका कित्याक आपयलो 8 आनी आतां 8:30 जावचें कारण तूं हांव तुमगेर गेलोलो कांयच जाणा तूं हांगा आसा म्हणून कित्याक आपयला राजमाजी हे आनी कसलें सॅम्पल गो घेवन येता राती म्हाका एक सोपण पडलें. सपन कितें ग आगो सपन सगळ्यांक पडटा न्हीद पडल्यार पुरो कूल डावन राजमानी. अरे पिडी राती म्हाका सोपण पडलें तो ते बसले आनी तोसले न्हू एक आठवेच तरेचे. हांव जाणा तुजी सपनां कसली ती फकत ती मळक्याची दी ते सॅम्पल दी. पिडी राती म्हाका सपन्यान न्हू एक परमनंट बायल दिश्टी पडली. परमनंट म्हणजे प्रेग्नेंट? वय प्रेग्नेंट. प्रेग्नेंट म्हटल्यार की मडक्याचो कितलो नंबर जाता दाखव तुवें ताका कितले म्हयने आसा काय म्हणून विचारूंक जाय आसलें. हांव तेच विचारूंक वयतालें तितल्यानच फायन म्हाका उठयलें नाजाल्यार कांय बरी सांगपाचें न्ही म्हाका. कितें नंबर आनी प्रेग्नेंट म्हणजे 0 आतां तूं 0 लाय. 0 काय तोच दिसतालो एक पूण फ्रिडी 0 फुडें कितें येतलो. आगो म्हाका नंबर कितें येतलो गमलोलो जाल्यार हांव डेली नंबर घेवपाचो आनी एक व्हडलो दाखोवती जावन तुका एक व्हडल्या बंगल्यान राणी कसो दवरतलो आसलो. आनी प्रेग्नेंट म्हणजे 0 तूं डबल 0 लाय. डबल 0 आनी नोट म्हाजो 15 नंबर लाय. 15 तुका राती सपन पडलें कितें मग 15 ना रे फ्रिडी ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक म्हजी माय जल्माक आयल्ली पळय फाल्यां सोमार सारको शुअर न्ही रोजमारी 100% शुअर. आनी फ्रिडी आनी रे 16 नंबर लाय. 16 नंबर 16 कित्याक गो हे 16 तारखेक म्हजी माय काय जाय जालेली पळय तोरी. रोजमारी तुजी
माय सलमान येवन दुसऱ्याच्या काजार जालेली कितें गो? म्हाजो डॅडी तियात्र बरयता, म्हाजो डॅडीन तियात्र बरयला आनी हांव ह्या तियात्रान कॉमेडी करता आनी कॉमेडी म्हाका लायक म्हाजो ग्रँडफादर मिंगलो द मेसेस तोय कॉमेडी करतालो, तोय कातारां म्हणटालो आनी तेजी तशी कला म्हाका येयल्या अशें म्हाका दिसता आनी असोच हांव फुडें कॉमेडी करतलो. आनी कशें परी तुमकां सगळी तयारी कशी जाली तुमची जी प्रॅक्टीस जायतेच घेवचें पडटा कशें? या प्रॅक्टीसीस आमी डेली सांजची घेताली, थोडे आयकूय जाताली एक एक्टर पावता मातशें डिफिकल्ट जातालें पूण आमी सगल्यांनी आदार सहकार दिवन सगल्यांनी आयज आमी 100% दिवंक आमी आयज दितले तेजें. तुमकां कितें सांगपाक जाय? सांगपाचें नवे आयज आमी एक कलाकाराचे वयर एक तियात्र बरयला, नवे कलाकारांक कशें वयर सरोंक जाय, दुसरे नाटकां हें करता, थोडे हें करता, तेणी करूंक उपकारना. एक कलाकार कशें कोश्ट काडून एक वयर सरता, तशेंच सगल्यांनी आमी कलाकारांनी मेळोन करीत जाल्यार दर एकलो वयर पावतलो. तर हे जावन आसले आयचे मेन कॉमेडियन जे ह्या तियात्र कलाकारान आसा. पळोवया कशे परी तांणी तांची भुमिका निभायली. आयज मेशेचे श्याम होबले तो ताका आमी विचारया ह्या तियात्राचे वयर आनी कशें परी ताका दिसलें की ताका परत ह्या कलाकारार भाग घेवपाक जे पॅन्डेमीक येयरा. म्हाजें नांव श्याम होबले. हांव जोकी डायसाच्या तियात्रान खूब काम केल्लें आहा. बऱ्या बऱ्या तियात्रांनी तेज्या वांगडा हांवें काम केल्लें आसा. विलनाचें काम केलां हांवें, पायचें काम केलां हांवें, कॉमेडियन काम केलां. ही फावट हांव डायरेक्टराचें काम करतां. म्हाजी भुमिका धाकटीच आहा पूण बरी आहा. जो कितें हो तियात्र कितें बरयला तो बरो बरयला, स्टोरी बरी आहा. तियात्राचें नांव जावन आसा कलाकार आनी सगळ्याक आमच्या एक्टरांनी एक हितून सगळ्यांनी भाग घेतला बरो आनी जणे काय आपली कला दाखोवपाक, आपली एक लोकांच्या मुखार पेश करपाक, लोकांक दाखोवपाक एक फुडें सरल्या. आमी आयकूंक जाणा की मेशे गांवांत जायते टॅलंट आसा, तियात्रीस्ट आसा, म्युजिशियन आसा. कशें परी तुमकां दिसता तुमची एसाई हें कशें इट वॉज इजी कितें एसायक आफयले म्हणटकूच आमी सगळे बरे टायमार येता आनी जोकीक आमी अशें आफयले टायमार येता आनी आमी बरी बरी रिहर्सल दिता. केन्ना केन्ना एकटो मनीस पावना, केन्ना कोणाकूय लेट जाता, कोणाक कितें काम पडटा पूण एसायक आयज ना फाल्यां म्हणून आमी परफेक्ट करून दाखयता एक्टींग आमचें. जशें परी तुमच्या कडेन कितें शिकता म्हाका विचारता हो डायलॉग कसो उलोवपाचो, आपूण कशी एक्शन काडपाची कितें विचारता. आमकां एक्सपिरियन्स आहा ते प्रमाणे आमी सांगता बाय अशें चुकता तुजें मातशें हे भाशेन कर म्हणून. रागार जाता आं राग येता दुसऱ्यांक थोड्यांक राग येता पूण आमी सांगता ताका पूण राग येयल्यार तुमी चूक हें करूं नाका, आमचो राग धरूं नाका म्हणटा आमी. हे जावन आसले कलाकार जे आयच्या तियात्रान मेन डायरेक्टराची भुमिका करता. तर पळयात आनी कशें पळय ताची तियात्राची भुमिका पळय. थँक्यू. हॅलो येस. अरे बाबा तू जाणा हांव एक गोंयचो फामाद डायरेक्टर म्हणून. येस आनी 2 दिसांनी म्हजो नवो तियात्र रिलीज जाता. भुमी आसा आनी म्हज्या बऱ्या बरोवपाक लागून म्हजे सगळे तियात्र हाऊसफुल जाता. बरें आसा. तूं पयलीं हांफाक 2 कातारां म्हूण आनी वच, फुडलें हांव सांबाळून घेता. ओके ओके देन बाय. गुड मॉर्निंग सर. गुड मॉर्निंग. हांवें तूं कॉल करना. म्हजें नांव एल्वीस. सर हांवें आयकलां तुका एक एक्टर जाय म्हणून. एक्टर जाय म्हणून आनी म्हज्या तियात्रांत आनी म्हाकाच खबर ना. मेन हिरो तर आसा, विलन आसा, कॉमेडियन आसा, खातुरीस आसा. हे पळय म्हाका एक्टराची गरज ना. म्हज्या तियात्रांत एक्टींग करून एक्टर सारके आशेन रावता आनी नवे एक्टर घेतले जाल्यार तियात्र पळोवंक लोक कोणूच येवचो ना. लोक जातलो सर. आनी तुका एक्टर जाय जाल्यार हांव आसा. म्हाका एकूच चान्स दी आनी पळय. म्हज्या बऱ्या एक्टिंगाक लागून आनी कांतारा उदेशी तुजे सगळे शो हाऊसफुल जातले सर. हार वेता म्हूण भांडव गेलो, थंय चिड्डोन मेलो. धोरयान आसा मासो आनी ताचे मोल कोत्ता पिसो. तूं आसल्यार म्हजे तियात्र हाऊसफुल जातले. म्हजे पयलींच तियात्र हाऊसफुल जाल्ले आसा. इतलो नांव आसतीक डायरेक्टर हांव.
हे पळय एक्टिंग करपाची स्वप्न सोडून दी आनी खंय तरी कामाक वच 4 पयशे जोडटलोय तूं. सर एल्वीस म्हाका एक्टराची गरज ना, तूं दुसऱ्या डायरेक्टराक वचोन मेव. प्लीज सर म्हाका एकूच चान्स दिली सर प्लीज. ओके हांव तुका चान्स दिता. थँक्यू सर थँक्यू व्हेरी मच. एल्वीस म्हाका एक भुरगो जा, पूण एक्टिंग करपाक न्हय पोड्डे ओडपाक. आसा तूं तयार? ना कोणाचेर जायना तें. म्हाका तुज्या लागीं खास उलोवपाक जाय. खास उलोवपाक जाय? पोड्डे ओडपाची नोकरी अजून खाली आसा कितें? एल्वीस आयकून तरी घे म्हजें. हांव चिंतालो म्हज्या लागीं कार आसा तसली तुज्या लागीं आसची म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. एल्वीस एक फावटी तूं म्हज्या फुड्यान आयलोलो काम मागोवन. आयज हांव तुज्या फुड्यान आयला तुका काम दिवपाक. फुडल्या पॉलिटिक्सान भुरग्यांक घातल्या जाल्यार तुजो तियात्र पळोवंक कोण लोक येवचो ना न्हय सर.